वास्को वाठारांतले लोक आपलो घरांतलो कोयर काढून गटारांनी उडयिल्ल्यान पुराय वाठारांतली गटारां तुंबल्यात, जाका लागून उदकाची वाट बंद जाल्या। लोकांनी आपल्या घरांतलो कोयर एकठांय करप्या कडेन दिवचो, असोच उडोवचो न्ही। वास्कोच्या अधिकाऱ्यांचे लोकांक गाराणे। राज्यांत कोयराचो विशय बरोच वाडपाक लागला। वास्कोच्या अधिकाऱ्यांनी कोयराच्या बाबतीन हुस्को उक्तायला। लोक घरांतलो कोयर गटारांनी उडयतात, जाका लागून पावसांत हुंवारावरी परिस्थिती निर्माण जाता। बायणाचे अधिकारी आनी उदका स्तोत्र खात्यान गाळ काडपाचे यत्न केले, तरी ह्या फुडें असल्यो घडणुको आडावपाक थळाव्यांची मुखेल जबाबदारी आसा। लोकांचो तेंको नाशिल्ल्यान तांचे उपक्रम अपुरे पडटले, अशें अधिकाऱ्यांनी सांगलें। प्रत्येक पावसांत तुम्ही कितलेंय क्लिनिंग पसून केलें जाल्यार एकदां प्लास्टीक कितलें जालां, आमी पळयता, आमी खुबदां लोकांक रिक्वेस्टूय केला, प्लास्टिकांनी अर्द भरिल्लें आसता, सो खंय खंय आतां परते वचून ब्लॉक जाता पळय न्ही, त्यो आमी काडून उदक सुरळीत करता। पूण थँकफुली तुमी पळयतले की काल म्हाका हांगच्यान फोन आयिल्लो टीबी कुन्ना चौका कडल्यान। टीबी कुन्ना चौकाक मातसो पसून पावस पडलो जाल्यार फूल जातालें, सो तांणी म्हाका सांगलें, सर आमी तुमकां एक दीस आपोवपा आसा हांगा, आमचो इतल्या वर्साचो प्रॉब्लेम सॉल्व केलो म्हूण तुमी, आनी त्या खातीर म्हणजे अशें एक एक करून आमी टोटल वास्को फ्लड फ्री एरिया करपाचो आमचो प्रयत्न आसा। खंय खंय बारीक सारीक खंय उरला थंय आमी क्लियर करतले। हांगा सासमळ्यान सनीबे बिल्डिंगा कडेन हांगा एक नाला आसा, जो पयलीं खंय तरी रेन वॉटर आसलो, पण कालांतरान तो ड्रेन वॉटर जाला आनी तो सदांच चोक जायत उरता आनी वास मारता सगळो। वार्षा पद्धती प्रमाणे आमचे आमदार श्री दाजी साळकर यांच्यांनी JCB दिला, WRDच्या थ्रू JCB दिला, ट्रक दिला आनी आमी क्लीन करून घेतात। कारण म्हटल्यार आमी रहिवासी सगळे कडले रामय आसा, नईम आसा, कृष्णा, राजू, आमी सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आमदाराक की पावसा पयलीं तो दर फाटी हें करता। पूण लोकांच्या कडेन अपील आसा की त्या गटरांत खंय तरी कोण हांगा टीवी हाडून उडयता, कोण गादी हाडून उडयता, घाण उडोवची न्ही, लेट इट बी रेन वॉटर न्ही। आमी एवरी पावसाच्या पयलीं 2 महिने पयलीं आमी काम चालू आसता, पूण ह्या फावटी WRD आमकां सपोर्ट करता। हांगा ह्या वॉर्डान वॉर्ड नंबर 11 हें काम चालू, जैन जाधव थंय रावता थंय। आनी एक्चुअली कशें जाता, प्रॉब्लम म्हणजे कसो आसा, क्लीन आमी करतात, पूण हें जाता कित्या खातीर, हें जावप सगळ्या लोकांक खातीर। लोक जेन्ना प्लास्टीक आनी कितें आयदनां बिदां सगळीं पडलेलीं आहा, ते चोमोन ते सगळे एका जाग्यार रावता आनी मागीर खंय तरी ब्लॉकेज जाता। म्हणून हे तर आमी एवरी टायम सांगता, पण लोकांनी कॉपरेट केलें न्हू जाल्यार गोश्टी आमकांय त्रास जावपा ना। आमकां कितें आबा कितें येवन रावली, पानां रावली ना आनी कितें रावली, ओके, पूण हे येवन जावन प्लास्टीक रावप, गादयो हें तें नल्लान मेळप म्हळ्यार खंय तरी लोकूय हेतून इनवॉल्व जाता। पूण हांव म्हणटा लोकांनी म्हाजी सुदारणा करपाची। आमी आतां 8-9 वर्सां जालीं जेन्ना आमची सरकार येयली आनी आमी स्वच्छ भारत अभियान सुरू केलें, तेन्ना आमी सांगता बाबा कचरो दिया, टायम टू टायम दिया। हांगाच पळय तुमी कचरो हांगाच उडयता, पोतयो हांगा उडयल्या, टीवी दवरल्या कोणी रिपेर, म्हणून हांगा खंय तरी लोक हें करता। वी कॅनॉट ब्लेम कावन्सिलर आपणें काम करता, आमचे लेबर आमचें काम करता। आमी प्रत्येक मनशाचो कोणाचो फोन येता आमी आमचे थंय वचून आमी तेची हें घेता, दखल घेता, कळ्ळें न्हू। अशें ना कितें बाबा आमी वाऱ्याक सोडलें म्हणून, आमी आमचें काम करता, पूण खंय तरी लोकांनी कॉपरेट करपाचें, आनी जेन्ना लोक कॉपरेट जाता तेन्ना खंय तरी बरी सुदारणा जातली। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।